One thing, last 1 year तुमचा कार्यकाल पुरा झालेला असायचा प्रेझेंट. हाऊ डिड इट गो फॉर यू? कशें गेलें? पयलीं फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणून भारतीय जनता पार्टीन जे पद आसता त्या पदाक 1 वर्स 5 वर्सां अशें कांय आसना. पयर जो जाला ताका वर्षपुर्ती पळय कोण कडेन म्हटलें तशेंय बीन ना. एक कार्यकर्त्यांनी कोणी तरी एक नवीन आतां ते एक बरेपणान जें म्हणटा ते बरेपणान तेंच्यांनी कितें तरी तयार केलें आनी एक कॉंग्रेच्युलेट केलें. कारण 1 वर्साच्या कार्यकालान भितर खुबश्यो गजाली आशिल्ल्यो त्यो म्हाका शिकपाकय मेळ्ळ्यो आनी ताजेर निर्णय घेवपाक मेळ्ळो. जो आमचो कलेक्टीव डिसिजन आसता सदांच तो आमी वेवस्थीतपणे घेतलो. सो 1 वर्सान अप एंड डावन्स आसा ते सगळे आमी आसा त्यो गजाली सगळ्यो पळयल्यो कार्यकर्त्याचे. पण तुम्ही पहिले सेक्रेटरी आले आणि आता प्रेसिडेंट दामूचं एक स्टेटमेंट मी पळयला की जेन्ना आमी ज्या पार्टयेन भितर सरता तेन्ना एकमेव तुजो स्टेटमेंट आसना. इट इज अ पार्टी एज अ होल. सो तुम्ही सदांच म्हटलेलें आसा. सो हाऊ दॅट हॅज बीन डिफरंट फ्रॉम सेक्रेटरी टू अ प्रेसिडेंट? ती सेक्रेटरी आसतना एक गजाल आशिल्ली की त्या वेळाचेर म्हाका म्हजो व्यू पॉयंट आसा तो मांडपाक पडटालो. त्या वेळार ते सामको एग्रेसिवली असो ते काही गजाली सांगताले. पण आफ्टर ऑल जो पळय ताजें डिसिजन जें घेवपाचें आसता तें डिसिजन ऑलवेज इज अ कलेक्टिवली प्रेसिडेंट घेतालो. आनी आमी तेन्ना प्रेसिडेंट हो आमचो मुखिया आसता, इज अ बॉस. आनी त्या प्रमाणे प्रेसिडेंटाच्या मार्गदर्शना सकयलूच सगळे वतात. मागीर ते मुख्यमंत्री आसूं किंवा बाकीचे सगळे मंत्री आसूं, आमदार आसूं, कार्यकर्ते आसूं, सगळे आसूं. कारण त्या वेळाचेर मुख्यमंत्री तो थंय कार्यकर्तो म्हणून आसता पार्टीचो. मुख्यमंत्र्याचें पद हें संविधानीक पद आसा, तें वेगळें. आपल्याला सरकार चलयतना तें वेगळें. थंय आमी मेतेर जायनात, तातूंत भितर हें ना. पण लोकांच्या संदर्भांतले विशय जर आसत, पार्टी ही लोकां मदीं आसता आनी पार्टी आनी सरकार हाजे मदीं ब्रीज जर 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 आसा, लोक आनी सरकार हाजे मदीं जर ब्रीज आसा जाल्यार पार्टी. कारण ही पार्टी लोकां कडेन मतां मागपाक वता, पार्टी लोकां कडेन ह्यो सगळ्यो उपलब्धी व्हरता आनी त्या लोकांचो सगळो माहोल सगळे तांकां ह्यो सगळ्यो उपलब्धी लोकां कडेन दिवन तांचे सुख दुख्खान आमी भागीदार जावन जेन्ना फुडें वता तेन्ना आमकां पार्टीच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गोश्टी थंय मांडप आसता, हें अभिप्रेत आसता, तें आमी करतात. अध्यक्ष जावप जातकीर तुजेर इल्लें मातशें दडपण चड येता. कारण प्रत्येक पेपरा वयली, इलेक्ट्रॉनीक मिडियांतली, सोशल मिडियांतली बातम्यो वाचप, त्याच बरोबर लेटस्ट कितें चल्लां ताजी तुका जाण आसूंक जाय. रातचे 12 वरांचेर आनी फांतोडेचेर सुद्दां तुका ताजी गजाली तुका तितले फास्ट तुका कळपाक जाय. कारण यू आर एज गूड एज हें. आनी त्या वेळाचेर त्यो सगळ्या गजालीचेर अपडेट आसप, तातूंतल्यान खंय कितें उलोवप, खंय कितें ना, खूब सांबाळचें पडटा. कारण एक सुद्दां असो स्टेटमेंट आसता तो ऑपोजिशन इज टेकिंग वेरी इन 2 वेज सदांच. म्हणटकीर तें ताजे अर्थ बदलता आनी तातूंतल्यान मागीर विशय वाडटात आनी तातूंत भितर सगळें वेवस्थीतपणे तातूंत दरी कोणाची जावची न्ही हें करीत आमी फुडें वता. ओके, लास्ट म्हणटा ते तुका आतां सेकंड टर्म तुजो म्हणटा पळय तेन्ना इलेक्शन येतलें असेंब्ली. दॅट इज एन इम्पॉर्टंट. सो कशें आसतलें आतां? हाऊ इट, बिकॉज एवरी नाव म्हणजे आतां एक 1 टर्म तुजो कंप्लीट हो फर्स्ट इयर कंप्लीट जालो, सेकंड इयर जो जातलो तेन्ना इलेक्शन येतलें. सो आतां तो कशें तयारी आसतली? ती तयारी आमची हांव सदांच म्हणटा पळय, भारतीय जनता पार्टीचे सदांच एक गजाल आसता. आमचें एक इलेक्शन सोंपलें की आमचें दुसरें. ज्या दिसा 1 वर्स कंप्लीट जालें त्या दिसा तांच्यांनी सगळ्यांनी एक फुलां आनी अभिनंदन करपाक गेल्लें. त्याच दिसा आमी सांगलें की हांगा अभिनंदन करपाचें आमची भितर प्रथा ना, कामाक लागात. आमी जाता तितल्या लोकां मदीं वचपाचें. कारण इट्स अ युद्ध, वॉर तें. आनी 12 म्हयने उरल्या इलेक्शनाक. कारण म्हाका याद आसा गेल्या जानेवारीच्याच नोटिफिकेशन इश्यू जाल्लें आनी फेब्रुवारीच्या 10 तारखेक इलेक्शन जाल्लें. सो फक्त 12 म्हयने उरल्या. 12 म्हयने मदीं आनी 2 इलेक्शनां, 3 इलेक्शनां आसा. बाय इलेक्शन्स आसा, मागीर तुगेलें म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन आसा, महानगरपालिका, मागीर नगरपालिकेचें इलेक्शन आसा 3 आनी मागीर चवथें. सो ही ह्या हातूंत भितर जितले आव्हानां येतलीं त्या आव्हानांक आमी फुडें वचपाक जाय लोकां मदल्यान. लास्ट देखून आमी नरेंद्र मोदीच्या